सेंट्रल मिनिस्ट्री मायनॉरिटी अफेर्स इमिजिएटली जे आसा ताणें जे आसा तो कोटा कटअप केलो आनी तो कोटा आख्खो डायवर्ट करून जो आसा ताणें जे पब्लीक जनते आसा ती जनता खातीर दवरली. ही कोटा पब्लीक जो आसलो प्रायवेट सेक्टराक वयतालो थंय टूर्स एंड ट्रॅव्हल जे आसा एजंट्स दामून जे आसा लोकां कडेन पयशे घेताले आनी ताका लागून इमिजिएटली सरकारान हेजेर बंदी हाडपा खातीर जे आसा कोटा जे आसा कटअप केलो. आयज कितें जालां की थोडे जे एजंट आसा हे एजंट जे आसा स्वता हाज्याक धाडटा म्हणून लोकां कडेन पयशे घेवन फ्रॉड करपाक लागल्या, उमराक धाडटा म्हणून फ्रॉड करपाक लागल्या. आमची स्पश्ट जे आसा लोकांक जे आसा एकूच विनंती आसा, आयज सरकारान तुमकां लागून जे आसा हे हाज्याचें पोर्टल जे आसा आमी ओपन केला. तुमकां सरकाराची सगळी सुविधा आयज मेळटा आनी अमावंट जो आसा हाज्याक धाडपाचो तो पसून 3,40,000 आनी प्रायवेट जे खंय आमी जे हाज्याक वयता लोक तांकां जे आसा जवळ जवळ 7 लाख आसा, 6 लाख आसा, 8 lakhs आसा, अशें करून जे आसा डिफरंट चार्जीस आहा. देर आर डिफरंट टायप ऑफ कॅटेगरीज अँड हॅज पर द कॅटेगरीज द प्रायवेट एजंट्स फ्रॉम बॉम्बे अँड दिल्ली ते डिफरंट तुमचे कडेन चार्ज करता. आमची गोंय सरकारा कडेनच्यान तुमकां रिक्वेस्ट, आमची गोंयची सवेंद जनतेक जी आसा रिक्वेस्ट आसा की आमचे कडेन जो कोटा आसता 360 अराउंड 500 आमचो जो कोटा आसा तो जो आसा फुलफील जायना. तुम्ही एजंटा कडेन वचून जे आसा आपल्याक जे आसा बडी पडनाका. आयज जे बरी दुर्दैवी घटना जी घडल्या वास्को हेज्या पयलीं वाडपयचे म्हाजे कडेन लोक येयल्ले, वाडपय बिचोलेच्यान म्हाजे कडेन कितलेशे भुरगे येयले आनी इतले गरीब, कोण सायकल चलयता, कोण भाजी विकता, कोण तरकारी विकता, कश्टान जे आसा ते पयशे एकठांय करता आनी हे कश्टाचे पयशे एकठांय करून जे आसा हाज्याक व्हरपाची तेंची एक आखरी जे आसा इच्छा आसता की आपूण मरपाचे पयलीं एक पाटी जे आसा देवाचें दर्शन जे आसा करून जे आसा रिटर्न येवचो म्हणून. आनी हे सगळे पयशे एकठांय करता आसतना जेन्ना तांकां कळटा की हो एजंटूच जो फेक आसा, लोक कपडे न्हेसोवन अक्षरशः जे आसा एअरपोर्टार उबे आसले, दाबोलीम एअरपोर्टार सगळे जवळ जवळ 21 जे आसा लोक उबे आहा आनी तो एजंटूच येवना. तांकां थंय उबे केल्या तुमकां आयज फ्लायट आसा म्हणून आनी तो एजंटूच येवना. एजंट जे आसा पळोवन गेलो. आमचे वाडपय पियाक धरून मागीर ते एजंटाक जो आसा आमी धरून हाडलो. असले एजंट आमकां गोंयकारांक कित्याक जाय? थोडे भुरगे आसा, असले भुरगे आसा जे लोकांक सांगता तुमकां हाज्याक धाडटा म्हणून, तेंचे कडेन आधार कार्ड घेता, तेंचे कडेन पॅन कार्ड घेता आनी तेंचे कडेन पॅन कार्ड आधार कार्ड घेवन जे आसा तेंचे कडेन प्रॉपर्टी आसा काय पळयता. फ्लॅट आसता कोणा कडेन जो प्रॉपर्टीचे डॉक्युमेंट आसता, ओनरशीप आसता, ते फ्लॅटाचेर जे आसा लोन काडटा आनी एक लोन काडिना. 3-3, 4-4 जे आसा प्रत्येक फ्लॅटाचेर जे आसा हे लोन काडपाक लागल्या आनी 3-3, 4-4 लोन्स जे आसा काडून लोकांक जे आसा खंय तरी व्हरोन होळान घालपाचें काम हे भुरगे थोडे जे आसा भायर सरल्या, जे कंप्लीट फ्रॉड करपाक लागल्या. आधार कार्डाचेर, पॅन कार्डाचेर, तेंचे प्रॉपर्टी पेपराचेर एक फ्लॅटार 3-3 जे आसा लोन काडल्या. आमचे कडेन पेपर्स आमी महाराष्ट्र बँक जावं दुसऱ्या बँका कडेन हांव कोऑर्डिनेट करपाक लागलां की हे बँक्स फ्रॉड जे चल्ले आयज लोकांक हाज्याक वयता म्हणून सांगपाक, लोकांक लोन दिता म्हणून सांगपाक हाज्याच्या नांवार, उमराच्या नांवान जे आसा लोकांक लोन दिता म्हणून आमचे थोडे हावजिंग बोर्डान जे फ्रॉड चल्ला हांकां एक्सपोज करपाचें काम बेगूनच हज कमिटी जी आसा करतली. आनी हज कमिटी गोंयान जे लोक एजंट जे आसा हजाचे नांवार हे फ्रॉड करपाक भायर सरल्या तांकां केन्नाच जे आसा माफ करपाचें. गोंयचो प्रमोद सावंत, आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री जो आसा, आमचो पार्टीचो अध्यक्ष दामू नायक, आमी आमचो पार्टीचो जे राज्यसभाचो MP सदानंद शेट तनावडे, आमी सगळे जे गोंयची जनतेचे खातीर जे आसा सदांच जे आसा ठामपणेन उबे रावल्या. गोंयचे मुस्लीम बंधुवांक जस्टीस दिवपा लागून हाज्या खातीर, उमरा खातीर जे लोक आपले कश्टाचे पयशे जे आसा घालून जे आसा वचपाक आसता आमी सदांच तेंच्या वांगडा उबे रावतले. आनी असले फ्रॉड जे भायर सरल्या स्कॅम्स करपाक लागून एक जे आसा आधार कार्ड आनी पॅन कार्डाच्या नांवार जे आसा 3-3 फ्लॅटाक लोन दिला, हाज्याच्या नांवार जे आसा लोन दिवपाक लागल्या लोकांक आनी पयशे जे आसा आपूण घेवन जे आसा आपली फॅमिलीक व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो घेवन भोंवता. 5-5 गाडयो, 6-6 गाडयो घेवन जे आसा हेंच्या घरांनी जे आसा पडल्या. लोकांचे पयशे लोक रडटा रीण भरून, लोक बँकांनी जे आसा अक्षरशः रडपाक लागल्या रीण काडून. आनी हे सुसेगाद व्हडले जे आसा वायट कपडे घालता, वायट शूज घालता, व्हडले राजा जाल्या भशेन भोंवपाक लागल्या. हांकां एक्सपोज करपाचें काम बेगूनच जे आसा आमी हज कमिटी करतली आनी वी विल सी द FIR should be filed against such type of criminals background people who are cheating people in the name of the Hajj, who are cheating people in जे लोकांक फ्रॉड करपाक भायर सरल्या म्हणून. पूण रिकवरी जातली म्हणटा तुमी? डेफिनेटली गोंयचो मुखेलमंत्री हेज्या पयलीं पसून गोंयचे मुखेलमंत्रीन जे लोकांनी लोकांक चीट केला, जॉब दिता म्हणून आनी कितें करता म्हणून
ताका पसून त्यांचे पैसे रिकवरी करपाक लागून मुख्यमंत्रीन जे आसा जाता तितले प्रयत्न केल्या आणि जायते लोकांक जे आसा पैसे जे आसा रिटर्न मेळ्ळे कडेन आसा हेंचे कडच्यान किंवा हे जे पैसे आसा हे कितें करता ह्या पैसे जे आसा आपली फॅमिली दुसऱ्या गांवांनी व्हरून दवरता हे जे फ्रॉड असता हे फॅमिली आपले कजनाचे नावार बायलेचे नावार हे व्हरून जे सगळे प्रॉपर्टीचे पैसे जे आसा लोकांचे ग्रॅब करून व्हरून आपली जे आसा फॅमिलीचे हितून दवरता सो म्हाका दिसता आमची क्रायम ब्रांच सतर्क आसा आमची SIT सतर्क आसा आमची गोवा पुलीस सक्षम आसा असले चोरांक असले फ्रॉडांक जे आसा भितर घालपाक आणि जे आसा त्यांचे पैसे रिकवरी करून दिवपाक तांकां इजी हे लोक तेंचे कडेन पावता कित्याक तुमगेले हे कितें म्हणटा ते खंय बुकींग करप कितें करप हे तुमचे कितें कमी पडटा नाजाल्यार लोक एजंटा कडेन कित्याक वतात सी आमची कमी पडटा म्हणजे कशें आसता एक मनशा कडेन 3,40,000 जे अमावंट आसता हो आमकां भरपाक जे आसा आमी 4 स्टॉलमेंट दिता मनशा कडेन पयशे आसता बट एडवर्टायजमेंट जे एजंट्स आसता हे एडवर्टायजमेंट इतली एडवर्टायजमेंट करता की खंय तरी हेंची दिशाभूल जाता आणि दिशाभूल जाले म्हणटरी खंय तरी तांकां ते मदीं तुमकां सांगलें मदीं तुमकां हे सब एजंट आसता सब एजंट कितें काम करता सब एजंट काम करता की आधार कार्ड दी तुझे पॅन कार्ड दी तुजे कडेन समज तुका वचपाक जाय आपूण सगळे फॅसिलिटी फ्रॉम बँकांतले तुमकां काडून दिता लोक जे आसा इनोसंट लोक जांचे कडेन शिक्षण नासता ह्या लोकांक जे आसा ते ट्रॅप करपाचें काम करता आणि हे ट्रॅप काम करून जे आसा सुसेगाद हे आपूण वायट कपडे घालून बरी गाडी घेतली 2-3 जे मंत्र्यां वांगडा फोटो मारले लोकांक दिसता की बाबा फोटो मारले म्हणटरी हेय पॉलिटिकली हायली कनेक्टेड आसा बट